आज आम्ही पेदामाले एमिलियाना पिंटोच्या घरा इल्या आणि आम्ही येताना पाऊस आलो देखून पळे काही टाइम वेस्ट करचे नाका म्हणिल्ले बोव्या म्हणयली उडली सत्री अडणयला हंಗೆ येताना पाऊस उತ್ತुना वेस्ट या या आंबी तर या हय हाय आंटी. ये हाय बरी आसा तुमचे काल स्पेशल आज आमगेर आज आंकऱ्यांची कडी केल्या येस हो. या आम्ही या आंबी ही म्हजी भुरगीं मलगडेदू प्रेमा पिंटो हे सेकंड वन प्रियांका पिंटो हातून टोटल 17 नमनेचे अंकरे असत आणि हे पुरा अंकऱ्यो घालून तांणी कडी करता म्हणा. आंकऱ्यांची कडी करची रीत 4 मिरसांगे 1 टीस्पून मिरी अर्ध टीस्पून ओवो काल टीस्पून मेथी अर्ध टीस्पून सासावू 1 टीस्पून जिरे 1.5 टेबलस्पून कणपर काल टीस्पून हळद पिठो 5 लसुणाच्यो बोयो 1 पियाव आडनं बऱ्यो करून धुवन ताजी शेळ सुकोवन दवरिची ताच्या उपरांत हांडयेंत घालून ताका इल्लेशें उदक घालून उकडून दवरिचे बरें कोतो काडिचे पियाव कट करून मसालो मिक्सींत घालून इल्लेशें उदक घालून वाटीचे अर्धे कुरे वाटून ग्राइंडरान घालून वाटीचे सेड उदक घालूनच इल्लेशें उदक घालून वाटीचे उपरांत आंकऱ्यांचें उदक घालूंक आसा आतां आंकऱ्यो उकडल्यात की मग पडयचे इल्लेशें परतून 1 मिनिट दवरिचे आंकऱ्यो उकडल्यो गॅस ऑफ करचो आनी इल्लोसो वेळ निवोंक सोडचें ह्यो आंकऱ्यो मिक्सींत घालून इल्ले अर्द्यो करून वाटीचे ताका इल्लें उदक घालीचे आता कडी वाटच्या मुसोर आम्ही आता घाल्ल्यो आंकऱ्याची वळख करया. टोटल आम्ही 17 नमनेचे अंकऱ्यो घाल्यात. आता मागीर तुमी म्हणचे नाका काल सोंकू भाशेन घाला साहेबांनी म्हणून तिकून आता तू येया तुमकां आंकऱ्याची वळख करून दिता आमी. ही खंयची आंटी? आनी ती बेन्सीची आंकरी बेन्सां खातात पळय होय त्या बेन्सांची आंकरी बारीक बरी ती अशें कानेर मस्त आसा तातूंत त्या आंकरेन कापी करीत कापी पिठो घालून ह्यो 4 आंकऱ्यो घालून ताची कॉफी करीत बरी रूच जाता. आणि ती तरी खंयची आनी ती भिंडां आसात पळय हां भिंडांची आंकरी भिंडां खातात न्ही गे बाय बाय. आं ती आंकरी त्याची चटणी वाटी येता बरी जाता चटणी वाटल्यार पेजे सांगता ती चटणी तुमी सर्व करी येता. मागीर ही आंटी? आनी ती मुस्काची आंकरी मुस्काच्यो सांगो जातात न्ही गे होय आं ती मुस्काची आंकरी तातूंत मुस्काची भाजी करी येता बरी जाता ती शुगर आनी आशिल्ल्यांक बारी बरी आनी हेरांकी बरी बारी भाजी ती ओके आनी ही खंयची रे शिपूर आसा
कांट्यांचो पालो म्हणटात ताका गोरवां आनी तो बारी बरो करून खातात आनी तो गोरवांक जिवत म्हूण मनशाकी तो बारी बरो कित्याक म्हळ्यार गोरवां खातात आमी तांचें दूद पियेता आमकां कांय जायना न्ही गे बाई त्या पासून आमी हो पालो खाता ताची आंगरी घालून आमी कडी करता न्ही यो दासावळाचो न्ही आंटी वय आनी दासावळा खंयचेय दासावळा जातात डोगरेस दासावळा ताचे पुराय जातात त्यो घाली येता बारी बऱ्यो जी खंयची आनी ती सुरनेची ह्यो दोन सुरनेची म्हणटात कांटे बरो राहता का वय तुळव्यान ताका कोट्टे म्हणलो म्हणटात ते आगरू आनी पुरा जिबेक जाल्यार जिबेर पोड आनी पुरा जाल्यार ताच्या रुखाची साल मस्त बरी म्हळ्यार ताची साल आनी बरी करून दडून बरी उकोडून ताका इल्लें जिरें घालीचें उकोडून पियेल्यार आगराचे पोड आनी पुरा चलतात न्ही तशेंच ताची निवळी करतात बरो करून त्या आंकऱ्यांची अशें ती बरी जिवाक ओके मागीर ही खंयची आंटी आनी ती उस्केची म्हणटात आनी ताच्या कोल्यांनी पातोळ्यो आनी पुरा करतात उस्केच्या कोल्यांनी पातोळ्यो करून कडयेंत घालून खातात ते जिवाक मस्त बरी कानेर आसा तांचो मस्त मागीर ही खंयची आनी आनी ती शिकायेची आंकरी शिकायेची आंकरी मस्त आंबट आसा तूं खावन पळय एक चूर ती आंबट आसा ती बरी तांचो चटणी आनी पुरा करतात बरी जाता ताची कालीच आंकऱ्यांची चटणी करी येता इल्ले उकडीचे मात्र उकोवन बरी तरेन चटणी करी येता आनी ती कुंब्याची आंकरी मस्त बऱ्यो कुंब्याच्यो आनी बिब्याच्यो आंकऱ्यो आसल्यार त्यो दोनी ओट्टू घालून चटणी करी येता ती बारी भुरग्यांक किडींक आनी बारी बरी सुबी ताडीसाय ही आंटी आनी ती कनेरीची आंकरी कनेरां जातात पयलें कनेरां आमी ल्हान भुरगीं आसतना घातलें आतां तुमकां मेळची ना ती कनेरां गुडो आनी पुरा नानी पूण आमकां ताची वळख आहा देखून कनेरांची मस्त कनेरां मस्त बरी कानेर पोटां ल्हान आसतना भुरग्यां पोटांक सापता न्ही ते कनेरींचे आंकरेची रोस आनी पुरा दिल्यार पोटा साप ते रावताले ओके पोट जाल्यार पोटांत बरी रावता न्ही आं जाता हे बिब्याची न्ही आंटी आनी ती बिब्याची आंकरी बिब्याची आंकऱ्यो मस्त बऱ्यो पूण इल्लेशे डेंजर कित्याक म्हळ्यार ताचो दीक आसा तो थोड्यांक आपडल्यार जायना पूण केल्यार कांय जायना दीक मात्र काडटना मस्त जागृतीन काडचें पडटा अशें म्हटल्यार येता ती आंकरी ही खंयची आनी ती थंड पालो म्हणटात गोरवांक दिल्यार बारी थंड खंय गोरवांक तसो हांवें तो पालो घाला हाच्या पयलें घालून ताची चटणी केल्या ही खंयची आनी ती बेनसां खाताली न्ही पयलें बरी बरी आं बेनसांची ओके मागीर ही आंटी आनी ती गुळवळीचो नार म्हणटात तो ताच्या रुखाचो नार आसा न्ही तो काण इल्लो उदकान घालून बरें करून मुड्डून पियेल्यार मस्त जिवाक थंड बरें जाता तसो ज्यूस म्हळ्यार अशें ज्यूस न्योली जावन थंड जाता पोटांत पियेतना मागीर ही आनी ती तेंडली पुरची म्हणून तेंडलीन एक मटो घालतना त्या तेंडलीन एक सापोट जावन वसोंक ताचे जड लायतात ताका तेंडली पुरची म्हूण नांव ताचें पयल्यांदा म्हाका तितल्यान वता तेंडली पुरची म्हणटात वय थंड पालो एक तर असो थंड पालो म्हणटा ताका तो घाली येता ताची आंकरी आनी लास्ट पालो जांबळांची आंकरी तशें जाल्यार ती जांबळां मस्त बरी न्ही जिवाक तशें ताची आंकरी बरी बरी ना लास्ट न्ही एक पालो उरला रे हे कोण आनी तो तिकेसो पालो तिकेसो दुकरा मसाक आनी तिके पालो घालतात न्ही वय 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 ताची आंकरी त्या रुखाची आंकरी ताची आंकऱ्यो बारी बऱ्यो आतां टोटल इतल्यो अंक्रियो जाल्यो अब्बो केन्ना लायटलें तुवें
सकाळी पावसाला उठून गेली की टॉर्च इगर्जीतून पाटी येवन वचून वाटेर ती गेली. वाटेर येताना म्हाका मस्त नवनेच्यो आंगऱ्यो मेळ्ळ्यो. हो तशें एका आयदनांत घालून हाडल्यो. मागीर खंयच्या पालवान चड घालून आंटी पालो सकट घाली येता पूण इल्लेशें आडूक जाता चड घाल्यार. सकट आंकऱ्यो ह्यो 2 या 3 घाल्यार बऱ्यो. 2च चड नाका कित्याक म्हळ्यार ताचे इल्लेशें आडूक मारता. आनी भिंडीचो पालो म्हळ्यार न्ही तो भिंडीचो पालो सड्ड घालूनच कित्याक म्हळ्यार तातूंत आमटान आसा भिंडाच्या पाल्यान. तशें जाल्यार हांवें आतां ताळेनाक आमटान घालूं ना. तशें त्या पाल्यान ती आमटान कंट्रोल करता. तशें चड घालूनच एक 7-8 आंकऱ्यो घाल्यार पुरो. 7-8-10 आंकऱ्यो घाल्यार पुरो एक पाटी करतना. तशें न्ही देखून दिसता गाय बरोबर हें खावन आमकां बरें दूद दिता. आमी तर काही ना. तेंत पळया आतांची गायर आमची जर्सी जावंक पुरो ती जस्ट फीड आनी कालेद म्हणटा ताका बातेन ते पुरा खातात. पूण आमची पयलींची गायरां ती पुरा रानांत येताली बरें पुरा पालो खाताली आनी देखून तांच्या त्या दुदाक तितलें वॅल्यू आसा. सगळ्यांनी गुडो कान तोट लायतना आनी तोट लायिल्ले पूण कितले तोट लायला तितल्यान तूं गुडो इतानी सोडला. आनी आज आमी त्या आंकऱ्यांची कडी केल्ली पळय ते पुरा आंकऱ्यो येत्त गुड्या जावन कलेक्ट करतानी हाडून खेळ दो व्हडलो केण बोबड्या आनी हांगा येता गडाई. सो खंयच्या जाती सो म्हूण सांगा पळया. आंकऱ्यो खंयच्यो म्हूण हांवें सांगलें न्ही. आतां गडाई खंयच्या जाती सो म्हूण तुमी सांगा. आतां आळ्यान बरें वाटलें काडया. काडी दवरया. ताका इल्लें तूप घालून घरांत केल्लें तूप एक पियाव घालून बरें करून भाजीचे. तूं पिल्ले चड जालें दिसता न्ही आंटी. तूप इल्लें चडच घालीचें पडटा कित्याक म्हळ्यार त्यो आंकऱ्यो इल्ल्यो आडूक आसतात न्ही. ते आडूक पुरा मारूंक आंकऱ्यांचो कानेर मारूंक तूप इल्लें चड घालीचें पडटा. आतां पियाव तांबडो जालो ताका आतां आमी आळ्यान उदक तांगाता घालचें. ते एक कातरून दवरलो पियाव उकडूंक घालचो. दर्या इल्लो असो कणफर जिऱ्याचो आनी मिरी आनी इल्लेशे शेपू इल्लें गोड घाला सकट मिक्स करून एक कसाय केला. टेस्ट पळया. थँक्यू. थँक्यू आंटी. हांगा नॅचरल कडी रेडी जावच्या पसर आमी नॅचरल कसाय पियेता. कसाय पियेला म्हूण काडना गोड गोड बरें आसा. चीयर्स. हे कुल्यार कशें आंटी तशें ह्या कडयेक एंत कुल्यार जायची की हे कुलेर म्हज्या माय मावांच्या कालाचे कुलेर ते बरें जाता म्हाका यूज करूंक. देखून हांवें यंत यूज करचें. ते कितली वर्सां जायत ताका. ह्या कुलेराक चडून एक 70 वर्सां जातील. अब्बा मस्त पियाव घाल्यार बरें जाता खावंक मेळटा. देखून मस्त पियाव घालचो. कालीन ती कडी करच्या बदलाक ताका एक तांतयां घाल्यार बरी कडी लूज जाता. देखून आमी इल्लीशी तांतयां घालची. तुमकां जाय जाल्यार घालया. गॅस ऑफ करता. कडी रेडी जाल्या सर्व करता. तुम्ही टेस्ट करा. आंकऱ्यांची कडी रेडी जाल्या. टेस्ट करा दोगांय. थँक्यू आंटी. थँक्यू आंटी.
बरी झाली आंटी बरी सुपर आपण कसं आहे पानपळा सांगता पोळ्या सांगता तशें शिता सांगता जेवण बरें जाता आता हे पुरा कावून जाल्या उपरांत आमच्या मोतीदासचे कट्टा कडेन प्रश्न तुमकां हें करून कोणें शिकयल्लें होय आंटी तुमकां इतल्या पानांची वळख केल्ली खंयची बरं सांगले ते प्रमाणे ते म्हज्या माय मावाने शिकयलें म्हाका हाचे पाल्याची हर एक वळख तांणी अन्न म्हाका दिवन म्हज्या घरना कडी करेली अशें तांकां तांकां ती म्हाका पालो हाडून दिताली आनी तो पाल्याची हांवें वळख धरली बरी करना तशें तांकां नातल्या जाणा म्हाका म्हाका हाडूंक ती सांगताली आनी कर दिवंक कडी कर दिवंक सांगताली हो तशें कडी करी दिताली न्ही होय वर्साक एक फावटी मनी ती कडी हांवें ती तांकां कर दिचेच आसली ते स्पेशली 8 म्हयन्यांत म्हळ्यार ऑगस्ट जुलय त्या म्हयन्यांत हांवें ही कडी तांकां कर दिची आसली हो तांती घालतली की तांती घालीचेच आसले भायर पावस येता ना कडी खावंक बरी जाता मध्ये मध्ये पियावं मेळटा ना आनी की बरें जाता तांत्या खावची वेळ घडी येयल्या थँक्यू थँक्यू आंटी आंटी बरें जालें सुपर